पासिंग स्टेज जावची हीच आमची मागणी आसा. आमचो मेन विचार आसा पॉलिटिकल रेवल्युशन गोंयांत जावचें लागू करचें आनी इम्प्लिमेंट करचें. 2022चे इलेक्शनाक प्रेस करून पॉलिटिकल रिजन जाले सांगून पेड वाटतले 2022 इलेक्शनाचे पयलीं पेड बी ना 2022 न्ही. दॅट मे बी म्हाका दिसता पार्लमेंट इलेक्शनाच्या पयलीं 2024 जेन्ना आमी दिल्लीच्यान शिक्षण गेले होम मिनिस्टराचे एक्सटर्नल जातले ते तुमकां मेळचे म्हणून सांगले आनी त्या प्रमाणे ते इंट्रोड्यूस जाले 13 ऑगस्ट 2024. सो प्रश्न आतां 2024 नोव्हेंबर 24 ते पास जावपाचे टॅक्निकल पॉयंट यज्ञ जाले जावना. सो म्हणून आमी रिमायंड करपाक सोदता हें आतां चालू आसा. दीस सेशन विल लास्ट टील एप्रील आनी एम्पल टायम आसा आनी कितें पास जातले त्या बरोबर हे पेंडींग सुद्दां पास जातले जावची जाता ती एम्प्लॉयचे सर कितले जागा तुम्ही मागता तशें आमी जागा मागपाचो प्रश्नच येना एज पर द पॉप्युलेशन ऑफ दी कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो वी हॅव पॉप्युलेशन 40% आमचे कॅल्क्युलेशन 4 जावपाक शकता. सो गोंयचें आतां पॉप्युलेशन कन्सिडर केला सेन्सस 10.26. If the 10.66 census are considered, there will be only 4 seats. खंयचे आसतले that is as per population, highest population of the Goa will be considered. That is the job of the election commissioner. But the population एकाच constituency आसपले. 40 constituency highest आसतले merit number 1, number 2, number 3, number 4. अजे प्रमाणे डिसाइड करता. Population decide the election commission When the last press conference है political reservation तुम्ही केव्हा घेतले? I think more than 4 months passed. So why 4 months gap then? Suddenly parliament here. Because learned after press call, that is any bill which is before the parliament, only the right is the parliament. So आम्ही आता फक्त awareness दाखवतो. So we are hopeful 100% hopefully that this bill will be passed in this parliament. This the movement in that past 4 months was still on. Or तुम्ही parliament personal minister, chief minister, and company follow. So they were also contacting the higher authority at Delhi. But it is before the parliament. So we are waiting. What is the result is coming. Speaker है कोई पहले तो नहीं. Speaker. बालापूर सगळे एकठांय जावन तुम्ही काय म्हणटा? सगळं ऑल स्पीकर असले माझ्या पार्टीचे जॉईंट कमिटी असल्या आमचे लोक उठा म्हणून सोडून सुद्धा मेंबर जॉईंट सगळे प्रकाश बाब त्या शिवाय आणि थोडे ग्रुप असतात तर असे वेगवेगळे ग्रुप असल्यामुळे डिले झाला असे दिसतात. आमचं एक घरात 4 भावांचे ओपिनियन यांची बट सगळ्यांत आपले म्हणणे ग्रुप असत मे बी असा तुम्ही असू शकता बट दे ऑल आर दॅट अल्टिमेट वन इज ओनली वन एक गोंयासाठी गोंया पॉलिटिकल रिझर्वेशन सगळ्यांनी जे समजा तुम्ही म्हणतात ग्रुप असत ह्या पॉइंटाचे सगळे पॉलिटिकल रिझर्वेशन जाय केला पाहिजे. I don't have that much study. So you are not aware about it. Rama Janna, the first time Panchayati secretary. Janna the Jawad Zala, the first Putta has made a statement. We are with Rama and lodged the complaint before the commission. So, unsanable. So after thereafter, what happened to आता खबर नाही. we are not aware of that matter. तर तुम्ही खबर घेऊ नका म्हणता मेंबर नॉट नो कम्युनिटी So far this matter Uttar के कौन पावर और matter can not to follow. But that time somebody has brought up one specifically that to government servant as displaced regime and immediately राकेशचे पडले समजलं. Thank you. आज आमचे उठाची खासा प्रेस कॉन्फरन्स आसा आणि आमचे मध्ये आमचे
विश्वास गावडे, दुसरे बालचंद्र उजगांवकर, दुसरे मंगेश गांवस जे सांतापूरचे पंच आसात, रामदास पर्वतकर माजी सरपंच गोडगांव आसात, आमचे सेक्रेटरी दया गांवकर माजी सरपंच खोतीगांव, अगुरमाल्डो तो सुद्धा माजी सरपंच आणि आमचे ऑफिस बेअरर रायाचे माजी सरपंच तसेच मुळवे. आजचो विषय आसा आमकां जी अनेक वर्सांची आमची मागणी आसा. 2003 साकून जेन्ना गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक जेन्ना गोंयांत एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो तेन्नाची मागणी आसा की आमची अनेक मागणी आसल्यो, पण प्रामुख्यान तातूंतल्यान मेन आमचो एक डिमांड आसलो तो पॉलिटिकल रिजर्वेशन, जाका लागून अनेक आंदोलनां जाली, विधानसभेचेर मोर्चा जालो, जनजागृती यात्रा जाली आनी बाळ्ळे हांगा 2011-25 एक प्रखर अशें आंदोलन जालें. ह्या आंदोलनाक स्वर्गीय मंगेश आनी दिलीप वेळीप हांचें बलिदान गेलें. त्याच बरोबर 5 जाणांक कैदे वचचे पडले. आजचे जे मंत्री आसात श्री गोविंद गावडे, आजचे जे स्पीकर आसात श्री रमेश सावडकर, म्हाका स्वता प्रकाश वेळीप, वसुदेव गांवकर, मालू वेळीप आनी अनेक आमच्या कार्यकर्त्यांनी अनेक तरेच्यो हाल अपेक्षा सोडल्यो आनी हेजे खातीर 4 निवडणुका 2007, 2012, 2017 आनी 2022 जो घटनेनुसार मेळपाचो अधिकार की बाबासाहेब आंबेडकरांची घटनेक आमी मानतात. प्रत्येक राज्यांतल्या जो अनुसूचित जाती आसात, अनुसूचित जमाती आसात, तांकां सगळे तरेचे राखीव हे ज्यो रिजर्वेशन जे आसात, जावं एज्युकेशन जावं पॉलिटिकली सगळे मेळपा जाय ही जी तरतूद केल्ली आसा. गोंयांत ती पॉलिटिकली रिजर्वेशन दवरना आनी म्हणून ह्या संबंधी आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची नेतृत्वा सकल उठाव संघटनेचे शिष्टमंडळ अनेकदां आमी दिल्ली गेले आनी त्या अनुसार पार्लमेंट निवडणुके होम मिनिस्टर श्री अमित शाह हांकां आमी मेळ्ळे आनी जे आश्वासन ताणें दिल्लें त्या प्रमाणे ऑगस्ट 2024 त्या पार्लमेंटाक एसटीचे गोंया खातीर रिजर्वेशन जाल्लें ते गावडा कुणबी वेळीप बील इंट्रोड्यूस जालें. पण त्या वेळार तें इंट्रोड्यूस जावन ताची चर्चा मात नोव्हेंबर म्हयन्याक जे फाटलें अधिवेशन आसलें तें जालें. त्या अधिवेशनाक सुद्दां 12 इतले आमचे MP आसात, गोंयचे आसात, अन्य राज्यांतले आसात. त्या 12 खासदारांनी सुद्दां हेजेर चर्चा जाली आनी पासींग स्टेजीचेर तें बील पास जावपाक शकलें ना खबर आसा कारणान पार्लमेंट एडजर्न जालें. कालच्यान परत एकदां पार्लमेंट सुरू जाल्लें आसा. आमची उठा संघटनेच्या पदाधिकारी तमाम गोंयच्या ST 12% ST लोकांची मागणी आसा की हे जे आज पार्लमेंटाचें सेशन चालू आसा ह्या सेशनाक हे जे पेंडींग बील आसा ते पास जावचें आनी पास जाल त्या बरोबर फुडली कारवाई सुद्दां ताबडतोब जावची ही मागणी आसा. हे खातीर कांय फॉर्मेलिटी आसतल्यो, राष्ट्रपतीचे सही जाय पडटले, अनेक जे ॲक्ट आसात, डिलिमिटेशन ॲक्ट आसा, पेपर्स ॲक्ट आसा, बाकीचे ॲक्ट आसात, हेज्यो फॉर्मेलिटी सुद्दां इमिजिएटली जावच्यो ही आमची मागणी आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की नेक्स्ट गोंयांत इलेक्शन ड्यू आसा ते 2027 आसा. आमकां एक मोठी उमेद आसा की 2027 पयलीं हे सगळे फॉर्मेलिटीज जावन ताजें रिजर्वेशन आमकां मेळटली व्हडली उमेद. आमचे केंद्र सरकार आसा, सरकाराचे मोदी व प्रायम मिनिस्टर आसात आनी गोंयांत जे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात तांचे कडच्यान तमाम आमच्या गोंयकारांची ST समाज बांदवांची मागणी आसा आनी हो घटनेनुसार दिल्लो अधिकार आसा. आनी म्हणून थ्रू ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान आमी दोन्ही सरकारांक मागणी करतात. पार्लमेंट चालू आसल्यान आमकां होप आसा एज पर माय नॉलेज एनी पेंडींग बील सक्सेसीव जेन्ना पार्लमेंट सेशन सुरू जाता तेन्ना ते जास्त करून पास जावप आसता. आनी म्हणून आमची अपेक्षा आसा
वाडटली पेक्षा वाडलेली आसा आमचो वरी पॉयंट इज ओनली की जितले डिले करतात तितलो ताका तो प्रोसिजर करपाक जो आसा तो टायम लागता काही गोष्टी प्रोसिजर हो शॉर्टकट नासता प्रोसिजर फॉलो करचाच पडटा आमची अपेक्षा आसा की 2027 जे इलेक्शन ड्यू आसा ह्या इलेक्शना पयलीं आमकां मेळपाकच जाय हो आमचो आग्रह आसा हेजे संबंदी सुद्दां वेळोवेळी आमी पाठ पुरावो फॉलोअप हो आमचो सतत चालू आसा जेन्ना चीफ मिनिस्टर मेळटात पयलीं तांणी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा आमचे राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेट तानावडे आसात तांकां आमी याद करतात श्रीपाद जी आमचे जे सेंट्रल मिनिस्टर आसा तांकां आमी वेळोवेळी फॉलोअप केल्लो आसा आनी ह्या सगळ्यांनीच आमकां आश्वासन दिल्लें ह्या सुद्दां पार्लमेंटाक आपलें सेशन चालू आसा त्या सेशनाक हे बील पास जातलें आमकां खरें म्हळ्यार होम मिनिस्टर अमित जी शाह आसा ताणें सांगलें केवळ 2027 न्ही इन केस इफ एनीथींग हॅपन बिफोर दॅट ऑल्सो यू वील गेट द पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन गोवा अशें ताजें कॉमेंट आसलें जें आमचें शिष्टमंडळ केल्लें सो म्हणून आमकां दिसता की गव्हर्मेंट इज सिरियस आनी तें ताणें दाखोवन दिवचें आनी ही जी लॉंग पेंडींग 2023 वर्सां जाल्लें आसा इट्स अ लॉंग टायम हो म्हाका दिसता लोकांची सुद्दां अपेक्षा आसा 23 वर्सां विदाउट दीस मेन डिमांड पॉलिटिकली रिजर्वेशन हो एक मेन डिमांड आसा आनी हो डिमांड आमकां दिसता ह्या ह्या सेशनाक जर पास जालें ती आमच्या खातीर एक सगळ्यांत व्हडली एक गिफ्ट म्हणपाक येता ह्या समाजाक त्या कारण संघर्शांतल्यान अशें ना इजिली संघर्शांतल्यान हो आमी संघर्श करीत आसात अनेक प्रेस मिडिया हे सुद्दां विटनेस आसात की आतां पर्यंत कितलें आंदोलन जालें कितल्या लोकांनी मोठो सॅक्रिफायस केल्लो आसा सो ही आज वेळ येवन पावले आसा आनी हेजी संदी दोन्ही सरकारांक आमकां दिवची केंद्र सरकार आसा जे आमी म्हणटात की ST समाजा खातीर केंद्र सरकार बरें काम करता खबर आसा अनेक योजना ज्यो आसात आमी भारत हे विकसीत राष्ट्र म्हणटात आनी ह्या विकसीत राष्ट्रांत जावपाक जाय 2027 आमी 100 वर्सां स्वातंत्र्याचें पूर्ण करतात तरीक आसतना काही घटक जे वंचीत घटक आसात त्या वंचीत घटकाचे अधिकार सुद्दां ताजे पयलीं मेळोन ते खऱ्या अर्थान फुडें मेन प्रभावान येवपाक जाय अशें जें केंद्र सरकारचें धोरण आसा आनी ताजे खातीर ट्रायबल वॉलीबॉल लेवलाचेर आमी जेन्ना विचार करता मोर देन 8% दॅट मिन्स 12 crores पॉप्युलेशन ऑफ दीस कंट्री दे आर कॉन्ट्रिब्युटींग आनी ते ह्या देशाच्या जडणघडणीक संस्कृती म्हणा बाकीचे कल्चर हे राखपाचें सुद्दां निसर्ग पर्यावरण हे सुद्दां हे ट्रायबल लोक आवडटात आनी गोंयांत सुद्दां जर पळयलें आज सुद्दां काही जुन्नी आमच्यो स्टेट जर उल्लेखले आसात जाल्यार ह्या ट्रायबल लोकांच्यो अनडिवायडेड ज्यो प्रॉपर्टी आसा आनी म्हणून हो सुद्दां निसर्गाचो सुद्दां राखण करपी हो समाज आसा आनी ही जी मेन तांची मुख्य मागणी आसली राजकीय आरक्षण ते मेळपाकच जाय हो आमचो हो संघर्शाचो शेवट ह्या विधानसभे ह्या पार्लमेंटाच्या सेशनाक पास जावन इम्प्लिमेंट हे जातलें तांकां आमचो एक मोठो उमेदचो दीस आसलो दुसरी आमची एक मागणी आसा की परवरी हांगा ट्रायबल भवन जे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हातांतल्यान 3 वर्सां पयलीं फावंडेशन जाल्लें आसा एक युनीक प्रोजेक्ट जो खरें ह्या बारीक समाजा खातीर आसा ज्यातून ट्रायबल डिपार्टमेंट आसतलें कमिशन आसतलें कॉर्पोरेशन आसतलें आनी आमच्या STच्या भुरग्यां खातीर बॉयज एंड गर्ल्स तांकां शिकपा खातीर हॉस्टेल आसतलें असो एक बरो प्रोजेक्ट जी जमीन शिरवळा कोमोलाजीन आमकां दिल्ली त्या कोमोलाजी फॉर्मेलिटीज जाल्ले आसात आनी हे सरकारान मान्य केल्लें आसा बजेटाक प्रोविजन केल्लें आसा तरीक आसतना हो प्रोजेक्ट फुडें वचना हेजे विशीं सुद्दां आमकां खूब अशी खंत दिसता मान्य मुख्यमंत्र्याक हेजे खातीर आमी वेळोवेळी जाणीव दिल्ली आसा बट स्टील काम हें फुडें वचना हेवूय सुद्दां ताबडतोब वॉर फुटिंगाचेर हो प्रोजेक्ट जावचो जेणे करून आमचे भुरगे जे आज विलेजींतले भुरगे शिकतात तांकां ह्यो फॅसिलिटी हॉस्टेल फॅसिलिटी नासल्यान तांकां पणजी सारके जे कांय कोर्सीस आसात प्रोफेशनल डिग्री आसात त्यो तांकां घेवपाक अडचण येता सो ही सुद्दां ट्रायबल भवन
हे सुद्दां आमचे ट्रायबल लोकांचें एक स्वप्न आसा आनी हेजे खातीर सुद्दां आमी वेगवेगळे प्रयत्न हे करीत आसात. तुमकां खबर आसा हजारांचे जवळ 25,000च्या एवढ्या आमच्या उपस्थितीत फर्मागुडी हांगा आमी 20 वर्सांचो उठावचो 20 दशक म्हणजे 20 इयर्स सेलिब्रेशन जातलें. आनी ह्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री हे आमचे चीफ गेस्ट आसले, त्या शिवाय दिल्लीचे फगनसिंग कुलस्ते हे गेस्ट आसले, बाकीचे गेस्ट आसले. आमी त्या वेळार 17 डिमांड त्या सरकारा मुखार दवरले. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन ती आमी रिजोल्युशन दिल्ली. गेले आतां जवळ जवळ 4 म्हयने जाल्ले आसात. हेजे सुद्दां पाठपुरावो करपा खातीर सुद्दां येणाऱ्या फुडल्या वेका भितर आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसात ताजे कडेन आमी सविस्तर चर्चा करतले. ताजे कडेन ताजे पयलीं गोंयचे चीफ सेक्रेटरी आसात हांकां आमी मेळोन आमचे फॉलोअप हो आमी सुरू करतले. सो 17 डिमांडाचो सुद्दां मेजर डिमांड आसा एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन हेजे सुद्दां आमी आनी बाकीचे डिमांड आसा. तुमकां खबर आसा की एसटी लोकांचे फायनान्शियल जे बॅकग्रावंड जो आसा किंवा विलेज इकॉनॉमी म्हणटात ती चड अशें आमचे काजूचेर आसा. म्हणून पयले काजूचे पीक कमी आसा आनी हे काजू चड अशें आमच्या एसटी लोकांचे हातांत आसात. सरकारचे आमी अभिनंदन करतात की सपोर्ट प्रायस 170 रुपया डिक्लेअर केल्ले आसा. म्हणून काजूचे इंडिकेशन सकाळ आमी काजूची कोऑपरेटिव्ह सोसायटी चलयतात. तेचे कडेन 33,000 सभासद आसात. सो इंडिकेशन कमी पीक जातले निसर्गाचेर अवलंबून आसा चड जावचें. पूण जो रेट 170 डिक्लेअर केलो आसा तो सगळे शेतकारांक मेळची अशें आमचे उठाव संघटनेची मागणी आसा. हेजे कृषी कार्डाच्या तयार कोणें रिपोर्ट सुद्दां हाडला. किसान समृद्धी जी प्रायम मिनिस्टरची स्कीम आसा ती गोंयच्या 51,000 सुद्दां शेतकाऱ्यांक मेळना. हेजी कारणां आसात ती सोदची आनी हेतूंतलें मुख्य कारण आसा कृषी कार्ड हें सगळ्यांक मेळना. जॉयंट फॅमिली आसल्यान पूण तांचे कडेन जे पारंपारीक पद्दती प्रमाणे सगळ्यां कडेन शेती जमीन आसा, काजू आसा, सुपारी आसा आनी सपोर्ट प्रायस मेळपा खातीर सुद्दां जे हार्वेस्टर करतात शेतकरी हार्वेस्टर करतात जे कोऑपरेटिव्ह सोसायटी कडेन जे बिलींग करतात तांच्या बिला प्रमाणे हो सुद्दां सपोर्ट प्रायस सरकारचो ट्रायबल लोकांक मेळचो अन्य जनरल लोकांक सुद्दां मेळचो ही आमची उठाची मागणी आसा. गोंयांत आतां आनी केंद्र सरकार ऑर्गेनिकाचेर खूब फोकस करता. ऑर्गेनीक प्रॉडक्ट आमचे कोऑपरेटिव्ह मिनिस्टर होम मिनिस्टर अमित शाह आनी 56 कोऑपरेटिव्हाचेर स्किमी फॉर्म्युलेट केल्ल्यो आसा. कॉंग्रेच्युलेट एंड कोऑपरेटिव्ह फिल्डार तेंगे कोऑपरेटिव्ह फिल्डार आमी अनेक वर्सां काम करतात. सो मेनी स्किमी काडल्यात. बट ऑर्गेनिका भितर कांय सोसायटी लायक गोवा बागायदार आदर्श सोसायटीज तांचे कडेन ऑर्गेनीक काजू प्रोजेक्ट आसा आनी दे आर ऑल मेंबर्स आर ऑन ट्रेस्टनेट. ट्रेस्टनेट म्हणल्यार अपेडा जे एक्सपोर्ट करतात तांचे कडेन ते रजिस्ट्रेशन करतात. इट इज ऑथेंटीक. सो एनी मेंबर who is on the member of TestNet, he can be viewed at any part of the country, any part. So that can be a solid proof that they have and they can have better than Krishi card TestNet. So ह्या संबंधी सुद्दां गोंयांत लगभग 5,000 TestNetचेर आसले ऑर्गेनीक कॅश्यू आसात. ह्या लोकांक सुद्दां सपोर्ट प्रायस मेळचो ही सुद्दां आमची उठाची मागणी आसा. जेणे करून आज क्रॉप कमी आसा तर थोडो तरी तांकां सपोर्ट मेळपाक शकता. आमी हालींच आमची बैठक जाली. जशें आमी 20 वर्सांच्या प्रोग्रामांत आमचे सादारण मोर दॅन 600 वाड्याचेर आमी अवेरनेसाच्यो बैठका घेतल्यो एंड द रिस्पॉन्स वॉज ट्रेमेंडस. प्रत्येकाक उठा कडच्यान खूब अपेक्षा आसात. आतां सुद्दां आमचे एससीचे एक भाव म्हणटा नो ऑल होप इज ऑन उठा. वी आर स्ट्रॉंगली तुमचे बरोबर आसात. बाकीचे खूब जाण सांगतात उठा एक अशी निरपेक्ष भावनेन एक एनजीओ अशी आसा जी स्वताचो स्वार्थ नासतना सबंद गोंया खातीर काम करता. आनी म्हणून आमचे जे वाडे आसात जे ट्रायबल जे रावंड अबाउट 700 आमचे पॉकेट आसता ताका आमी वाडो म्हणटात. ते वाड्याचे सुद्दां येणाऱ्या काळात आज ह्या दिसा आमचे सबंद गांवांनी उदयाबा काणकोणाचे आसा शिगम्याचे दीस आसात. अत्यंत एक सेलिब्रेशनाचो आमच्या कम्युनिटीक आनी गोंयच्या लोकांचो सुद्दां शिगमो मोठो उत्सव आसा. सरकारी शिगमो जाता तातूंतल्यान कल्चर आसा ते राखून दवरतात. आनी म्हणून शिगम्या नंतर सुद्दां परत एकदां जनजागृती
सरकारच्यो स्किमी नवी योजना आणि आमचे जे डिमांड जे आसा ते फॉलोअप करपा खातीर येणाऱ्या काळात आमचो भरगत कार्यक्रम आसतले लोकांची अवेरनेसाची आमी मोहीम आतां घेवपाची आसा आजच्या ह्या अभ्यासाचे हेच विशय आसले लोकांनी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचें सगळ्यांनी जागृत रावचे आणि जे काही आमचे जे सगळे समाज संघटीत रावचो हाजे खातीर सुद्दां उठा ही संघटना स्थापन केल्ली त्या आपल्या ध्येया प्रमाणे ही संघटना काम करत आसा आणि आमकां सांगपाक उमेद दिसता ह्या संघटने मार्फत जे आमी अनेक प्रयत्न केल्ले आसा अवघे जे सोडले बरेचशे तेजी फळां आतां गव्हर्मेंट सर्वंट आसतले प्रमोशन आसतलें स्कूल एडमिशन आसतलें प्रोफेशनल कॉलेज एडमिशन आसतलें जावं म्युनिसिपालिटी रिजर्वेशन पंचायती रिजर्वेशन ह्या सुद्दां बऱ्याचश्यो त्या वोटाच्या संघर्शांतल्यान आज एसटी भावांक मेळपाक लागला आसा जे उर्वरीत आसा हे मेळोवपा खातीर आमी सगळ्यांनीच युनायटेड रावन आमी फुडें व्हरया आनी हो एक फाटी उरलो समाज जो अनेक कारणास्तव फाटी उरलो ताका फुडें हाडपा खातीर सुद्दां आमी सगळ्यांनीच सगळ्यां कडल्यान अपेक्षा आसा की योगदान मेळटलें थँक्यू वेरी मच म्हणजे मेन फोकस कितें आहा तुमच्या प्रेस कॉन्फरन्स मेन फोकस पार्लमेंटात चालू आसा पार्लमेंट सेशन काल परत एकदा स्टार्ट जाला दीस बील इज थर्ड टर्म इज बिफोर द पार्लमेंट पयलीं इंट्रोडक्शन जालें ऑगस्टाक नोव्हेंबराक तेजें डिस्कशन जालें 12 आवर ऑनरेबल मेंबर टू पार्ट इन द डिस्कशन आनी आतां दिस इज नाव एट पासिंग स्टेज ती जावची हीच आमची मागणी आसा सो हो आमचो मेन विशय आसा पॉलिटिकल रेजोल्युशन गोंयांत जावचें लागू करचें आनी इम्प्लिमेंट करचें 2022च्या इलेक्शनामध्ये प्रेस समजलं तुम्हाला पॉलिटिकल रिझर्वेशन झाल्यावर सांगून पेड वाटले 2022 इलेक्शनाचे पहिले पेड बी खाल्ले ना 2022 न्ही दॅट मे बी म्हाका दिसता पार्लमेंट इलेक्शनाच्या पयलीं इफ आय एम नॉट रॉंग 2024 जेन्ना आमी दिल्लीच्यान सिस्टमॅटीक गेले होम मिनिस्टराचे एशुरन्स आसले ते तुमकां मेळटले म्हणून सांगले आनी त्या प्रमाणे ते इंट्रोड्यूस जाले सो इट इज इन ऑगस्ट 2024 सो प्रश्न आता 2000 एक्चुअली नोव्हेंबर 24 ते पास जावपाचे टेक्निकल पॉयंट जड्जन जालें जावना सो म्हणून आमी रिमांड करपाक सोदतात हें आतां चालू आसा दीस सेशन विल लास्ट टील एप्रील ताजे एम्पल टायम आसा अनेक बिलां पास जातलीं त्या बरोबर हे पेंडींग बिल सुद्दां पास जातलीं हाजे खातीर आमचे गांवची जागृती हें कळचें सर कितल्यो जागा तुम्ही मागता तशें अंदाज सो आमी जागा मागपाचो प्रश्न दिना एज पर द पॉप्युलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी सो मेर पॉप्युलेशन 40% आमचं कॅल्क्युलेशन 4 जावपाक शकता सो गोंयचें आतां पॉप्युलेशन कन्सिडर केला सेन्ससा प्रमाणे 10.26 इफ इट 10.6 सेन्सस जर कन्सिडर केलो दॅट विल बी ओनली 4.6 खंयचे आसतली दॅट इज as per population highest population of the Goa will be considered that is the job of the election commission पण ते पॉप्युलेशन एकाच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसपा ना तसं 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी हायेस्ट आसा मेरिट नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर 4 हेजे प्रमाणे ते डिसायड करतले पॉप्युलेशन डिसायड करपाचो इलेक्शन कमिशनाचो रायट रेडी तो लास्ट प्रेस कॉन्फरन्स आहे क्या हेजे पॉलिटिकल रिझर्वेशन तुम्ही केन्ना घेतले I think more than 4 months passed. So why 4 months gap there? So see, Parliament you are well learned amto press power that is any bill which is before the parliament only the right is the parliament is there. So आम्ही आता फक्त awareness जावपा खातीर so we are hopeful 100% hopefully that this bill will be passed in this parliament. This coming the movement in that past 4 months was still on. So तुम्ही आम्ही पर्सनल आमचे मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर हांकां आमचे फॉलो करता सो दे वर ऑल्सो कॉन्टॅक्टिंग द हायर ऑथॉरिटी एट दिल्ली बट इट इज बिफोर द पार्लमेंट सो वी आर वेटिंग वॉट इज द रिजल्ट इज कमिंग स्पीकर ऐकून मिळाले तुम्ही म्हणजे स्पीकर बराबर समज ऐकताय ना तुम्ही का यस सगळं ऑल स्पीकर आसतले मागीर बाकीचे जॉयंट कमिटी आसतल्या आमचे वरचे उठाव न्हय आनी सोडून सुद्दां मेंबर्स इट वॉज जॉयंट सगळे प्रकाश बाब त्या शिवाय आणि थोडे ग्रुप असतात तर असे वेगवेगळे ग्रुप आसा म्हणून डिले जाला अशें दिसता आमकां सगळ्यांक एक घरांत 4 भाव आसले सुद्दां ओपिनियन कॅन बी डिफरंट बट सगळ्यांचे आत्मे म्हणलें ग्रूप जे आसत
maybe असा तुम्ही असपाक शकता, but they all are that ultimate one is only one एक तुमकां आसा की गोंयांत पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक सगळ्यांक जे समजा तुम्ही म्हणटा ते ग्रूप आसत ह्या पॉयंटाचेर सगळे पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाय. फाटल्या दिसांनी जेन्ना फाटी एज फार एज अ कम्युनिटी जेव्हा तुमच्या मेंबराक ह्याचानी खूब विशय आसता रामाचे वॉट इज युअर से ऑन दॅट? कोण रामा कामगांधी वॉट इज दॅट एक्झॅक्ट ह्या दिसांनी विशय जाला अरेस्ट केला I don't have that much study. I don't have that much study. You are not aware of it. Rama jenna the first time jenna panchayatik कोणतरी secretary jenna त्याचे वाद झाला त्यांना first Mutta has made a statement. We are with Rama and lodged a complaint before the commission. So आम्ही सांगलो. So आता Thereafter what happened? Islam खबर नाही. आता खबर नाही तुला? We are not aware of that matter. तुम्ही खबर देऊ नका म्हणताय आता मेंबर So far this matter कुठाकडे कोण पावलं. आमच्याकडे जी किती मॅटर येतात that will follow. But that time somebody has brought us one secretary that to government servant has misplaced with him. Then immediately we are reacting. Thank you.